खण लिजांचो कार्यकाळ सोंपिल्ल्यान सरकारान 88 लीजधारकांक लिजांचो ताबो 6 जून 2022 मेरेन सोडपाची नोटीस जारी केल्या. सगल्या लीजधारकांक ह्यो नोटिसो जारी केल्यात. हातूंतले उपाय काडपा खातीर आमी सरकाराक निवेदन सादर करपा सयत न्यायालयीन मार्गाचोय वापर करतले, अशें गोंय खण निर्गतदार संघटणेन म्हणलां. खण लिजां बरींच वर्सां खण कंपनी कडेन आशिल्लीं. कांय लिजां पुर्तुगीज तेंपा पसून आशिल्लीं. सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण 16 मार्च 2018 सावन लिजांचो कालावधी सोंपला. 7 फेब्रुवारी 2018 हे दिसा सर्वोच्च न्यायालयान लिजांचें दुसरें नुतनीकरण रद्द थारायलें. तशेंच लीज वाठारांतलो माल काडपाक 6 म्हयन्यांचो कार्यकाळ दिल्लो. हो कार्यकाळ लेगीत सोंपला. मायनिंग कनेक्शन नेम 2016 प्रमाण ही नोटीस जारी केल्या.